अरे सोबत आला था बरसात ते रेव पेंट आता मला सर पेंट आता मला जरा old one. Yeah. This also we are replacing to go to Gala. Yeah. And this is a bigger capacity. Yeah. आता हमको पहले 8 hours में कंप्लीट करना पड़ता है. So within 3 hours we can get it filled. Yeah. 4 hours maximum. Yeah. So this is a higher capacity. Yeah. How much is the capacity? It is 30 HP pumps. 30 HP. This is actually the major term of the Salawat region. It comes to 100 and also made of surrounded by another 100 MD. अनेक कंपाउंड बांधतात आणि अनेक कंपनी करतात. हे दाबोली मतदारसंघांचो विकास आमचे हांगासर आज उपस्थित आसा. गोंय राज्याचे ट्रान्सपोर्ट इंडस्ट्रीज फंक्शनाक उपस्थित आमचे जिल्हा मेंबर बाय अनिता तोरात, तसेच आमचे पंच बाय पूनम चारी, तसेच आमचे बेंडे जे सदांच आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीन कितें करपाक फुडें सरता रोखडे, तसेच एई जेई अमृत, मागीर आमचे अक्षय, आमचे पैंगणकर, अजय, बाकीचे आमचे सगळे हांगासर जमिल्ले म्हाजे इश्ट नांव काडना जाल्यार हें जायनाका, कित्याक एक फंक्शन आमकां 5 हिंगा आसा ऑफिसान आनी तनावडे येता म्हणून सांगला आनी तेणें मातशें बेगीन यो म्हणून सांगला. पूण इम्पॉर्टंट आनी खास म्हणल्यार प्रकाशान सांगला तशें हिंगा आमी खंयचो फावंडेशन स्टोन हो काम सुरू करता म्हूण केन्ना घोशणा करना, करपा ना जाल्यार, आनी 2-3 म्हयन्या भितर हें जाल्लें आसा. हांव शाबासकी दिता बाय अनिता तोराताक की एक गरजेवंत वस्त चिखलेकारान जी जाय उदकाची सोय जावपाची 15 HP to 30 HP पंप जो बसयला, म्हाका दिसता ही बरी सुविधा जातली ह्या वाठारांत लोकांची. आमी सदांच बेंडे कडेन झगडत आसतले कितें तरी इम्प्रुवमेंट जाय, लॉंग टर्म कितें जातलें, मिडियम टर्म कितें जातलें आनी शॉर्ट टर्म कितें जातलें. एक बरें सोल्युशन शॉर्ट टर्माचें येयल्लें आसा. एटलिस्ट टँक बेगीनचे बेगीन भरून जातले, बेगीन भरतली आनी तेजेर सगल्यांकूच उदक मेळटलें. सगळे कडेन आमी हांव पंचायत मिनिस्टर आसले कारणान म्हाका म्हाजे कडेन फायल एप्रुवलार येता सगल्यो. एक पयसो मोडटलो जाल्यार आमकां ते येताच लास्टाक. आनी म्हाका दिसता जिल्ला अंडर मॅक्सिमम काम जे पब्लिका बरें पडटा आमचे सांकवाल जिल्हा पंचायत मेंबर बाय अनिता तोरातान केल्ले आसा, ताका हांव शाबासकी दिता. आनी ह्या दिसांनी म्हाका दिसता आनीकूय एक 4-5 कितें उद्घाटनां और फावंडेशन स्टोन म्हण नाका जावपाचें आसा. एक वॉकिंग ट्रॅकूय इनॉग्रेशन जावपाचें आसा. फाल्यां दिसता म्हाका फाल्यां वॉकिंग ट्रॅकाचें इनॉग्रेशन आसा आनी कम्युनिटी टॉयलेटूय आसा तेजे बरोबर. म्हणजे जिल्ला अंडर सुद्दां काम करपाक जाता. हेजे फुडेंय जो जिल्हा मेंबर जाता सदांच म्हाजीच परवानगी घेवन म्हाज्याच सपोर्टान जाताली. पूण हांव केन्ना म्हाका याद ना आख्खे 5 वर्सां 1 वा 2 कितें ल्हानशे प्रोजेक्ट म्हाका म्हाज्या हालार इनॉग्रेट करपाक मेळ्ळे. हांव नको ते कितें करताले, पयशे कशें करताले ते फर्स्ट टायम हांव पळयता इतलें काम जाता. फुडाराकूय जायतीं कामां जावपाची आसा. तेणें मांडावळ केला आनी हांव समजता आमचे दाबोली कॉन्स्टिट्युएन्सी एक सोय जावन गेल्ली आसा. तो पंचायती आसून दी, ते जिल्हा आसून दी, नाल्यार लेजिस्लेटिव्ह लेवलार आसून दी आमदार म्हूण म्हाका ही सोय जी तुमी लायला आमच्या लोकांक आभारी आसा. कित्याक तेंचे अपेक्षेल
कामां जाता कित्याक तांकां विश्वास आहा म्हूण आनी म्हणून आमचेर विश्वास दवरूनच ते फुडले आपली पावलां मारता आनी आमी करून दाखयला। हांव देव बरें करूं म्हणटा आख्खे वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंटा बेंडेचे खालार हिंगा सगळे वावुरता। उदक ना जाल्यार रोखडे धांवपड तेंची जाता आनी लोकांची सय बीन जाता। हांव तांकांय देव बरें करूं म्हणटा आनी तशेंच बाय अनिताकूय देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तेजे हाला हें काम जाल्लें आसा। हेच भाशेन बरें काम जायत रावचें। ही जी हांगा टाकी आसा आनी पंप हावस आसा ते चिखली एज वेल एज टॉप एरिया वीच इज नियर रेजना मिडल स्कूल दोगांयकी सपोर्ट करता। सो आमचे जे पयलींचे इन्फ्रास्ट्रक्चर आशिल्लें तें पोन्नें आशिल्लें सो ताका टाकी भरपाक टायम लागतालो। सो अंडर जिल्हा पंचायत फंड्स आज आमी एक जो पंप आसा तो रिप्लेस केला विथ हायर कॅपेसिटी। सो आतां आमकां हार्डली 3 to 4 hours लागता ही टँक भरपाक आनी सप्लाय करपाक। इन एडिशन आमी बाकीचे जो पंप आसा तोय अंडर स्टेट फंड्स रिप्लेस करपाचे प्रपोजल धाडला ते इन ड्यू कोर्स ऑफ टायम तेंय जातलें। सो आतां हांगा जो अरेंजमेंट आसा तो असो आसा की फ्रॉम बोथ साइड्स आसा म्हणजे थ्रू टँक ऑल्सो वी कॅन सप्लाय एज वेल एज फ्रॉम डायरेक्ट सप्लाय ऑल्सो वी कॅन सप्लाय। सो ताजे खातीर हाजे फुड्यान हांगा ह्या एरियेक कांयच कोणाक कांय उदकाचो इशू जावपाचो ना। एज इट ऑल्सो तितलो मेजर इशू कांयच ना पण दीस वील ग्रेटली हेल्प कित्याक आतां नवे नवे प्रोजेक्ट्स जाता डिमांड आमचो कंटिन्युअसली वाडत वता। सो हें कन्सिडर करून आमी कंटिन्युअसली इन्फ्रास्ट्रक्चर इम्प्रूव करीत रावता। सो दीस इज वन ऑफ द पार्ट ऑफ दॅट इम्प्रुवमेंट। सर खास करून हांगा रजना मंडी सायडीन उदकाचो खूब प्रॉब्लम आसलो इतले वर्सां। आतां ह्या पंप इन्स्टॉल करपाक काय प्रॉब्लम जावचो ना कांयच प्रॉब्लेम जावपाचो ना कित्याक आतां आमची एवरी डे रातचे आमी टँक भरून दवरतात आनी ताजो सप्लाय सायमल्टेनियसली चालू उरता। सो आनी चडशें कितें लोकां कडेन सगळ्या कडेन टँक्स आसा सो लोकांक तें कळय ना तांच्यो टँक्स रातच्योच सगळ्यो भरिल्ल्यो उरता। आतां रिसेंटली आतां आमी ट्रायल घेतिल्ल्या नंतर आमकां एक सुद्दां कंप्लेन ना काय कोणाची काय म्हणजे अशें उदकाची शॉर्टेज आसा बी म्हणून आनी म्हाका दिसना की हाजे फुडें आनी हांगा कितें इशू जातलो म्हणून। आयज खूब खुशीचो दीस आसा की आयज आमी वॉटर पंपाचें इनॉग्रेशन केलेलें आसा। तुमी जाणा की काही महिन्या फाटल्यान आमी हेचें फावंडेशन घातलेलें आनी हे एकूच दाखोवन दिता की उदरगत जेन्ना आमी करता अंडर जिल्हा पंचायत आसो जावं ते बाकीच्या डिपार्टमेंटा अंडर तेन्ना जेन्ना आमी फातर घालता तेन्ना ते प्रोजेक्ट कंप्लीट करता। फक्त फातर घालून वर्सानूच तशें दवरता अशें करना। सो दीस इज वन ऑफ द बेस्ट एग्जाम्पल। आणि आयज आमी हो वॉटर पंप चालू केलेलो आसा। हेचे कारण एक म्हणल्यार जेन्ना हांव जिल्हा पंचायत मेंबरय नाशिल्ले तेन्ना खुबशे ह्या वाठारांनी खूब लोकांक प्रॉब्लेम आशिल्लो उदक येनासलेले सारके। सो प्रत्येक फावटी आमी ऑफिसराक घेवन बसताले तेन्ना कळटाले की प्रेशर जो आसा पंप मोडल्या कारणान हांगासरलो तो पंप मोडल्या कारणान ते उदक तितल्या प्रमाणान वयर टाकीन वचनासलेले आनी त्या प्रेशरान लोकांक इक्वली वचनासलेले। सो हो जो जेन्ना प्रॉब्लेम आमच्या फुड्यान आयला आनी जिल्हा पंचायती अंडर जेन्ना डिस्कशन जालें हांवें आमचे भेंडे सर आसा तेंच्या वांगडा डिस्कशन केलें तेन्ना कळून आयलें की जिल्हा पंचायती फंड हाऊ टू युटिलायज जिल्हा पंचायत फंड फॉर दीस पंप कित्याक तेंच्या कडेन मातशें फंडचे शॉर्टेज आसल्या कारणान ते पंप बसूं शकनासलेले। सो तेन्ना हांवें चिंतलें कित्याक यूज करपाचें न्ही जिल्हा पंचायत फंड। सो जिल्हा पंचायती फंडा अंडर तो वॉटर पंप बसयलो जेणे करून तुमी आतां पयले आसतले व्हडले व्हडले मशिनरी भितर घातलेली आसा जेणे करून आतां तें उदक जें आसा तें पंपांनी बऱ्या तरेन टाकीन वतलें आनी सगळ्यांक इक्वल प्रेशराचेर सगळ्या चिखलीकारांक चिखली वाठारान जे कोण रावता सगळ्यांक खास करून रजना मंडी सायडीन जे कोण रावतात नियर बाय रजना मंडी सायड तांकां चडान चड त्याचो फायदो जातलो आनी म्हाका दिसता लोकांचे जाता तितले प्रॉब्लेम सॉल्व करपाचो आमी प्रयत्न केलेलो आसा आनी जाता तितले हेच्या फुडेंय प्रॉब्लेम सॉल्व करपाचे आमी प्रयत्न करताले।